आपल्याक कसल्याच पदाची आसतना अशें काँग्रेसीचो मडगांवचो आमदार आनी आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन म्हटलें। तशेंच पक्षाचे जे कितें निर्णय आसतले ते आपल्याक मान्य आसा अशें तो म्हणटा। फाटल्या कांय दिसां पयलीं दिगंबर कामतीन आपूण रिटायर्ड हड आशिल्ल्याचें म्हटिल्लें। कोण एप्रोच बीन जाल्ले सीएम आमी न्ही कॉन्टेक्ट केलो ना म्हाका कोण एप्रोच। तुमी ओपोजिशना कॅन्डिडेट सपोर्ट करता? आमी ओपोजिशनाक सर मेंबरशिपाचे तुमकां थोडे आमकां चेन्नय गेल्ले सर। म्हाका म्हाका कशें कळटलें? हांव म्हज्या घरा कडेन ना। पूण तुमकां लेटर बीन पावना काँग्रेसीचे काल मेंबरशीप काडला ते? ना, हांव पेपराचेर पळयता। तुमकां लेटर कांय करूंक ना? हांवें केन्नाच कसलो पोस्ट पक्षा कडेन मागूंक ना। गेल्ले खेपे तांणी म्हाका लिडर ऑपोजिशन म्हणून पळय जेन्ना काडलो तेन्ना तांणी एक लेटर इशू केलें की म्हाका परमनंट इनवायटी केला। काल तांणी परत इशू केला की हांव परमनंट इनवायटी म्हणून ना। म्हाका मान्य आसा पक्षाचो whatever decision party take.